नूतनीकरण केल्ल्या कला अकादमीचो लोकार्पण सुवाळो 8 डिसेंबराक. 8 डिसेंबर मेरेन सगळें काम पुराय करपाची आमची मोख आसा. मात मुखेल सभाघर इफी खातीर सद्याक मेळचो ना म्हूण मंत्री गावडे उलयला. RDX Goa bureau report. की जात तितले बेगीन कला अकादमी लोकांच्या लोकार्पण जावपाक जाय ह्या दृष्टिकोनान आमचो प्रयत्न आसा. पण आमी तसो कॉन्ट्रॅक्टर किंवा कन्सल्टंट जो आसा तसो आमी प्रेशर घातला. पण एक गोष्ट हांव सातत्यान उलयत आयिल्लो आसा, एक अनुभव आसा ह्या फिल्डांतलो, कारण आमी फाटल्यान लागले. फाल्यां सकाळी जो कन्सल्टंट जो आसा किंवा कॉन्ट्रॅक्टर जो आसा तुमी आमच्या फाटल्यान लागले म्हणून हे थोडेशे फॉल्ट आमकां हे म्हणपाक आमकां येवपाक जायना, कारण हे एक फायन ट्युनिंगाचें काम आसा, it is a अलायनमेंटाचें काम आसा. जशें गाडयांचें अलायनमेंट आमी करता जाल्यार गाडी खंय तरी वांकडी, तशेंच सावंड इंजिनियरींग आसा. ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी आमकां मतीन घेवन ताजेर आमकां काम करपाक जाय. आनी म्हणूनच even specifically I told to all the consultant आनी ते काम करप, म्हाका क्वॉलिटी ऑफ वर्क जाय. क्वॉलिटी ऑफ वर्क जर मेळटलें जाल्यार थोडोसो आमकां पेशन्स घेवचो पडटलो, बट लास्ट खिणाक आमची कला अकादमी एटलिस्ट बाय 8 डिसेंबराक आमचो एक टार्गेट आसा जातलो अशें म्हणून, ऑलमोस्ट एक 1 मंथ आसा. त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमचो एक प्रयत्न आसा. सगळेच जातले हे ना जातले हो एक विशय ना, पूण एखादो वेळ मेन ऑडिटोरियमाचेर आमचो मुख्य फोकस आसा तो जातलो हो आमचो एक एक अंदाज आसा. So, but at least percentage wise कितले काम कंप्लीट जालें कितें आहा? Actually as far as a structural work is complete, ते ऑलरेडी कंप्लीट जाल्ले, ते ऑलमोस्ट ऑगस्टाक, जुलय ऑगस्टाक आमचें स्ट्रेंथनिंग सगळें कंप्लीट जालें. Only finishing work is going on. Artifacts, हय, आर्टिफॅक्ट्स म्हणू नाका, सावंड म्हणू नाका, किंवा पळय प्रत्येक काम जें आसा तें एकामेकाचेर अवलंबून आसा. जोपर्यंत आमी सावंडाचे केबलिंग किंवा फायर एक्सटिंग्विशर आसतले किंवा एसी आसतले, डक्ट आसतले किंवा आमचे सीसीटीव्ही कॅमेराज आसतले, जोपर्यंत सगळे काही गोष्टी ते टेस्टिंग जाता तोपर्यंत आमकां सिलिंग करपाक मेळटा. वेगळे वेगळे पल्ले आसात, हे आसतात, त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी काही गोष्टी प्रयत्न चालू आसा. So this would be like almost after so many years Kala Academy मेळची ना IFFI, as far as IFFI is concerned. इफ्फीक तरी मेन मुख्य ऑडिटोरियम मेळपा आसा. That is, हें हांवें तुमकां पयलूच सांगिल्लें, आयजूय परत तुमकां तें सांग.